आनी काय तांकां लागून ही हांव चडशे विचडी काडूं पावता, कित्याक हांव पळय हे भाशेन कास्ट घातां, म्हाका कोणूय एक्टर म्हाका ना म्हणना, हांवें तरी कितें फोन कोन सांगिल्लें, म्हाका जाय जाण म्हणटा तूं थिंग रावन हिंग कॅसेट कितून काडटाय म्हूण, हांव तांकां कडेन बरी भाजी चलता आनी तेय म्हाका एकदम बरें करताय. मनशां म्हणटा तें मेन कितें खालतिकाय, जरी तर तुवें तेका खालतिकायेन उलयलें जाल्यार तुका कोण सोडना. आनी इतली हांवें म्हणचें म्हजेरी बेज केलो कित्याक कितें हांव इतू सोरपिता न्ही. हांवें तितून दाखयलां म्हणचें हांव आसलो खंयचे स्टँडाचेर आनी हांव आतां पावलो खंयचे स्टँडाचेर, कळ्ळें न्ही. म्हणचें पिवन मनशाचें लायफ कितें जाता आनी पिना जाल्यार कितें जाता. पळय म्हणटकच ही भुमिका जी बेबद्याची जी तुजी भुमिका आसा, तूं तुजो जो स्वभाव आसा ती भुमिका कोणें केल्या? मुगेली ती सोऱ्याची सालून केल्या, सालू दिलो तेणी. म्हणटकच म्हाका दिसता आमी त्याच भुमिकेचेर ह्या खिणांत नदर मारल्यार अदीक बरें. तूं कॉमेडियन कोण आसा हें तुवें सांगूंक ना? कॉमेडियन म्हगेले कॉमेडियन आगुस्तीन, सेल्वी आनी जिवाना, ही सायड म्हगेली ती एकदम गोड करताय. पूण जे कॉमेडीचे प्लॉट आसतात न्हू, हे प्लॉट डिजायन कोण करता म्हणटच ते कशें आसचें कितें आसचें हाचेर कोण उजवाड घालता? सगले म्हगेले कॉमेडीचे आगुस्तीन करता. तें सगलें कितें करपा जाय कितें करपा नाका, पूण तूं ताका सांगता की अमकेंच बरोवंक जाय जावं अमकेंच आसूंक जाय, हें तुजें सजेशन आसता वो तोच आपणाक जाय तशें करूं? ना ना, तो हांव ताका सांगता अमकेंच मगे प्ले सारकें जाय आनी तें सारकें तूं हें कर. ना कॉन्सेप्ट म्हणजे तूं तातूंत कितें आसचें हें तूं सांगता काय तोच आपूण आपणाचे भितून करूं? ना ना, तो आपणाक येयले भितून करूं, म्हणजे हांव त्या सायडीक वचना, पूण तो आपूण हें करता मागीर हांव तेगेलें एक्सेप्ट करतलें तो कितें करता न्ही तें हांव मानून घेता. आनी जरी तर म्हाका कितें एस्टेप दिसता जाल्यार न्ही, हांव पयलीं सिडी रिलीज करत न्ही पयलीं हांव फोन चोयता म्हणना ना, आनी चोयन म्हाका तर एस्टेप कितें लागता जाल्यार हांव काट करता. बरें, एक बरी गजाल ह्या खिणांत म्हाका दिसता आनीक एक आतलो कॉमेडीचो भाग आमी पयल्यार अदीक बरो, तुका कितें दिसता? हय पयल्या वर तर कायतान ह्या खिणांत आमी तुजी धाकटी कॉमेडी पयल्या आनीक महान कॉमेडियन हांकां जायतें नांव आसा आनीक तुज्या सांगात आसात म्हणटच कांयच भिवपाची गरज ना, परस लोकूय आमचे खुशाल जाले आसतले. पूण ह्या खिणांत म्हाका तुवें सांगूंक जाय की लंडन शारांत तियात्रां वयर वो आमच्या माय भाशे वयर तुजो वावर कितें सांग? लंडना म्हणल्यार न्ही पयले सुवातेर कित्याक म्हणजे तूं आतां एक फॅमिली घेवन लंडनाक आहा समजलो न्ही, जरी तर तूं फॅमिली घेवन आहा आनीक एक मुगेलो कोणो फ्रेंड येयलो आतां आमगेलो भुरगे सगले आहाय म्हणजे कोण मुगे फ्रेंड घरां येयलो म्हणजे मेन म्हणल्यार जे कितें आहात आमगेली तुज्या हालो अंकल हो गरबो आयलेलो हालो आंटी म्हणपा जाय, पूण थिंग कितें तुका हालो अंकल बीन कोण कांय म्हणना, थिंग फकत इंग्लीश टायप वयताय. आनी मुगेलें कितें मुगेलो भुरगो आहा मुगेलो ल्हान 3.5 वर्सां चेडो आहा, मुगे 5 वर्सां चेडो आहा आनी मुगे एकलो 17 वर्सांचो आहा, पूण आमगेल्या भुरग्यांक सारको म्हगेलो कोंकणीचो चड मोग, म्हगेलो धाकले चेडूं बीन आतां कितें सगळें कांतरांक कोंकणी आपूण म्हणटा, आतां फेल्सी कांतरां म्हणटा ते आपूण म्हणटा, म्हणजे हो आमगेलो मोग ते हांव कितें दाखोवपाक पावता ती कोंकणीचो हे स्पेसिफीक कार्ड कित्याक म्हणजे हांव एक दाखयता आमकां कोंकणीचो मोग आहा म्हूण. आनीसूय आतां थिंगा तियात्र पासून जाताय म्हणजे जायतो लोक जाता, पूण लोक कितें आतां आतां ओल्ड ओल्ड आहा न्ही तो सगळो लोक तियात्राक येता. आनी म्हाका दिसना म्हणजे तो हाल्यान लोक मोन गेलो जाल्यार आतां भुरगे आहाय ते न्ही ते फक्त इंग्लीश टायपाचे वयताय म्हणजे हो आनी वावर ते जीत दवरपा न्हय, म्हणजे हांव एक समाजा दाखयता हांव थिंग लंडनाक रावन म्हणजे हांव एक कोंकणी भास सांबाळटा समजलो न्ही. म्हाका मोग आहा आतां थिंगा तियात्र पासून जाताय ते तियात्र बीन जालें म्हणटो म्हणजे हांव सगले तिकेटी बिकेटी सगले होपोवपाक सगळो अरेंजमेंट हांव जाता म्हणजे कॉन्ट्रेक्टर दुसरे हांव उरता. एक बरी गजाल आनीक जें कितें तूं तुजे तकलेन आसा तें लोकां मुखार बरी भाशेन लोकांक एकठांय करून तें मानता. हय मानता. तर ह्या खिणांत तुजी तिसरी VCD आसा म्हाका दिसलो हाचेर हातूंतलो एक फिल्म पळोवया आनी ती कार्यावळ म्हाका म्हजे गोवाच्या कुस्त्यार तुमी बसून आयते जेवतात वेल्यान तुमी म्हाका शाणेपणां सांगतात हांव आजरी जेवंक ना आनी तूं ते लोले जेवण लायता बाय तो आपल्याक भूक लागल्या म्हणोंक लागलो. भूक लागल्या तुका भूक लागो तूं कसलें काम कुत्ता रे लोलिया बाय ताका लोलो म्हणो नाकाय
लोलो म्हणा नाका, लोल्याक लोलो म्हणना तर किती म्हणपाचे? देव बाय ताका देव म्हण नाकाय, पण लोलोय म्हणून ताका अपमान करी नाकाय। लोले मोने भेरे कुड्डे सगळी जावन आसा देवाची रचना, आणि असले मनशांक अपमान केलो जाल्यार देवाकूय अपमान। बाय तू काम करतलो, देवान तुका लोलो केला। होय जाणे कायदान, ह्या कार्यावळींतल्यान आमी चडशे जे पालका पासत वावुरलेल्या कलाकारांक लोकां मुखार हाडटात, तांची वळख दितात, ताचो गांव खंयचो, कसलो काम करता, कितें करता, ताची फामील कितें आसा। तुवें तुज्या तोंडांतल्यान तुजी फामिलूय सांगल्या, आनीक ह्यो गजाली करता आसतनाच तुज्या वावराची एक देख कशी, हें सगळें रिकॉर्डिंग जाता, एक डॉक्युमेंट कसो तयार जाता, हें करता आसतनाच ह्या खिणांत आमचे ऑडियन्स म्हणटले की हें सगळें VCD-तलें रिकॉर्डिंग केलां, तेंच दाखयलां आनी ताचें थोडें बडबडें दाखयलां। पूण म्हाका दिसता तुवें कांतराच्यो चार वळी ह्या खिणान तर गुणगुणले जाल्यार आमचो जो ऑडियन्स आसा, आमचो ही कार्यावळ पळयता, तो लोक खरेंच खुशाल जातलो। रोजारान म्हणटा तूं आनी काम, सरकार जाता तसें संवसारांत जावं, उणें जावप तें देव सांग, पोटी येवन कितले कोबार जाले गांव, घरांत आपल्या हाडून दवरता लोटसायबिणीची मोट्टी, रोजार मागणें कोतचो गोट्टा नशिबाची सोट्टी, साबार तुयचो लोक येवन सायबिणीची कोत्ता तयाट्टी, उदक नासलेले चोरीक पोयात आयली बोत्ती। खरेंच कायतान हें कांतार जें तुवें गायलां, तुज्या काळजाच्या खोलायेन गायलां, एक बरेंतलें बरें कांतार। तुका वाखाणचे पयलीं हांव तुका इतलेंच सांगूंक सोदतां की देवान तुका एक बरो आवाज दिला, तुवें हे सगळ्यो बांगोडी सोडून ह्या आवाजाचो बरे तरेन उपयोग केलो जाल्यार तुज्यान जायत्या ऑडियन्साची, आमच्या तियात्र पळयणाऱ्यांची काळजां जिखूं येतात। कारण इतलो अखंड ह्या अखंड आवाजान तुज्यान लोकांची मनां बदलून तुवें जो देवान दिल्लो गूण तो अदीक परजळ करूं येता। तुका परबी तुका कितें दिसता? म्हाका एकदम म्हणजे बरें दिसता, कित्याक सद्या हांव तुका पयलें करता, कित्याक तुवें म्हाका एक मानून घेयलो आनी तुवें म्हाका जाग दिलो म्हणजे दोन मित्र उलोवपाक। आयज हांव मुगे कॅसिडी म्हणून हेजेर आनीक चड गोंयांत फेमस जालो। तुजी आतां फुडाराची येवजण कितें आसा? फुडाराक तुवें सांगलां की आनीक चवथी करची तयारी आसा, तर हाचो कितलो वावर जालो? हेचो म्हणल्यार वावर म्हणजे हांवें सगळें मुगेलें थोडीं कांतरां मुगेलें रेडी केलें, आनी हिस्टोरी हांवें मुगेली सगळीं रेडी करून दवरल्या। आनी म्हाका एक्टर मुगेलें मेन म्हणल्यार कितें आसा, म्हाका तूं मुगेलो फ्रेंड फ्रेंड म्हूण न्ही, म्हाका तुका म्हाका मुगे कॅसिडीन घालूंक जाय आसा म्हूण ना। जरी तर तो रोल मुगेलो तुका फीट जातलो जाल्यार हांव ताका घालतां, समजलो न्ही? हांव तुजे बरोबर भोंवतां, सगळ्यांक कोत्तां, पूण जरी तर म्हाका मेन म्हणल्यार मुगे कितें जाय, लोकांनी मानून घे बाबा त्या रोलाक तेणें सारको एक्टर गायला, म्हाका जाय तें। हांव फकाणां करिना, पूण एक गजाल ह्या खिणांत जे भशेन ताणें सांगल्या की तो चेपें तयार करता, जाका फीट जाता ताकाच तें बसता, तेच भाशेन एक बरी गजाल आयज आमचे जायते डायरेक्टर त्या कलाकाराक ती भुमिका सूट जाता हाचो विचार करिनासतनाच तें चेपें ताका घालतात, आनीक जायते पावटी तो तियात्रूय फ्लॉप येता, आनीक लोकांक जें कितें दिवचें आसा तें फावो तितलें लोकांक मेळोंक सारकें तिली आसली म्हूण तांचे त्रास सोसून सोसून हांव मरून वितिली आसली। डार्लिंग रडो नाका, आतां हांव आयला न्हय, हांव पळयता तुका कोण त्रास दिता पळय तो। खरेंच खरेंच, पूण तूं कितलो तेंप म्हणून रावतलो? हे थोडे दीस रावतलो, उपरांत परत रोखडोच लंडनाक वेतलो, उपरांत म्हजें कितें जातलें? हांव परत लंडनांत वेतलो, पूण एकटो न्हय, हांवें तुकाय लंडनांत वचपाची सगळी तयारी केली। आर यू हॅपी? खरेंच आय एम सो हॅपी, सो हॅपी। राव राव मातशें राव,
एस कैतान हाचे थोडे खीण व्हिसिटींतले थोडे भाग तुम्ही पळयल्यात. खरेंच तुम्ही खुशाल झाले असतली. ती कार्यावळ फुडें वता आसतनाच म्हजी ईमेल आय डी बरोवन घेयात. म्हजी ईमेल आय डी टोटोनियो एट द रेट ऑफ प्रुडंट मिडिया डॉट इन. तुमचे विचार म्हजे मेरेन पळोवयात. तुमकां कितें बरें वायट दिसलां तें म्हजेर शेवटियात. आनीक हांव तें मानून घेतलो. कैतान हांव तुज्या लागीं जाणा जावंक सोदतां की तूं आमच्या ऑडियन्साक जो ऑडियन्स आयज ह्या कार्यावळ पळयता तांकां कितें सांगूंक सोदता. हांव सदां मगे सायबिणी मागतालो म्हणजे मगे बरो रस्तो म्हाका येयल्या पुरो दाखयल्या पुरो. पूण हे सायबिणीन म्हाका मुगेलो बरो रस्तो दाखयलो म्हणटरी म्हाका जाय आसलो हे सायबिणीचो परगट करूंक. ताका लागून हांवें तेच नांवान लोट सायबीण म्हूण हांवें कॅसेट काडली. आनी ती कॅसेट सारकी चड फेमस जाली. आनी म्हाका आतां खंयचे कॅसेट काडूं म्हूण ती सायबिणी दाखयल्या शिवाय आमगेली कॅसेट स्टार्ट कोरना मुखार वचना मुखार वचना. म्हणजे म्हाका ती एक दाखोवपाक पयलो म्हाका पयलीं तेच नांव घेवपा जाय. उपरांत हांव मुगेलें कॅसेट फुडें वता. ना थोडे कोण म्हटलें कितें हो सगळे एक पाटी लोट सायबीण लोट सायबीण लोट सायबीण कुठे लोट सायबिणी हो जशी मुगेलो तुजो जो भावार्थ आनी तुजो जो विस्वास आसा आयज तो लोकां मुखार परगट जालो. कायतान वेळांत वेळ तुवें म्हाका दिलो म्हज्या उतराक पाळो दिलो. आनीक वेळ करिनासतना थोडो वेळ प्रुडंटा बसत दिलो. त्या बसत प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुका कालसान तान देव बरें करूं. तुकाय देव बरें करूं. आनी इतल्यानूच एस कायतानूच सांगता माणकां मदें कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.